स्वर बदलतात तेव्हा बाबाच्या उजव्याक बसला. तुवें तांचे मेलेल्यांची मसवी करून घेतलो. सतमंत पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकाचे भोगसणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत. आमेन. आमच्या आपा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां आमकोस आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पो तुजे ताय आसा, अस्तऱ्या भितर तूं सदो आनी सदैचो पूज्य जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माई आमच्या पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पो तुजे ताय आसा, अस्तऱ्या भितर तूं सदो आनी सदैचो पूज्य जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माई आमच्या पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पो तुजे ताय आसा, अस्तऱ्या भितर तूं सदो आनी सदैचो पूज्य जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माई आमच्या पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. सुरवातीची उतरां. आयज कोवीड पिडेक लागून जायते जाणांची नोकरी गेल्या. कितलेशे काम ना जावन बेकार आसात. बेकारपणान वाडलेल्या जायत्यो चोरयो वाडल्यात. आयज घरान वो ऑफिसान रावून तुज्यान दुसऱ्यांचे बँक एकावंटांतले पयशे काबार करून जातात. हाका सायबर क्रायम म्हणटात. फाटीं आमी मडगांवच्या एका शेटीक भांगाराक लागून जेवेशी मारलो हे पळयलें. आयज ह्या देसान असल्यो चोरयो बंद जावन आनी असल्यो वायट करतल्यांक नीट फावो जावंक सायबीण मांयची मजत मागुया. ह्या आयच्या देशाची मांडावळ करतात. आमचे फिरगोजेची कॉफ्रारिया आपले सेवे वरवीं देवाचो वावर तांणी फिरगोजेन उमेदीन करूंक तांकां सायबीण मांयची मजत मागुया. आयज आमी सायबीण मांयक फुडें घालून जेजूच्या जिवितांतले उजवाडचे गूट नियाळुया. पयलो गूट. जॉर्डन नदीन बाग जॉन बातिस्ताच्या हातांतल्यान जेजू पवित्र स्नान घेता. देवाचें उतर. ताणें जिवावान आपणाक स्नान दिवचे खातीर जेजू गालिल्यांतल्यान जोर्डनाशी आयलो. जेजू न्हावन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच सोर्ग उगडलो आनी पारवो कसो देवाचो आत्मो आपणाचेर देंवून येता तो तेन्ना देखलो. आनी तेच वेळार सोर्गांतावन एक जाप अशी आयकून आयली, हो पूत म्हजो चड आपुरबायेचो, ताचेर सगळे म्हजे दादोसपण आसा. मागणे. मोगाल जेजू आमची अस्मिताय वळखून कोरी भितरली वळखून आमकां दी आनी तुजी आपुरबायेची भुरगीं आमकां कर. ह्या कोणान जे कोण सिर्वीस ना जावन बेकार आसा ताचे पासत मागुया. आमच्या सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तळणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस वोचे ताय आसा, अस्तऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज्य जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आमच्या पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस वोचे ताय आसा, अस्तऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज्य जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आमच्या पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस वोचे ताय आसा,
उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर मृती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस मोर्चेताय आसात उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर मृती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस मोर्चेताय आसात उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर मृती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस मोर्चेताय आसात उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर मृती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस मोर्चेताय आसात उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर मृती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस मोर्चेताय आसात उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर मृती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस मोर्चेताय आसात उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर मृती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस मोर्चेताय आसात उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर मृती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आती आता आनी सदा सदा काल आमेन. हे म्हजे जेजू बोगस आमकां निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली वो सरकार सगळ्या आत्म्याक भोव करून सोड गरज आसलेल्या. दुसरो गूट काना गांवांत लग्नाच्या दोबाज्याक जेजू आपल्या आवयच्या सांगण्यांक कान दिवंक उदक सोरेशें बोलदून पयली मिलाद कोत्ता. देवाचें उतर. गालिलीच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूची आवय ताका म्हणलें, ताचे लागीं सोरो ना. कारभाऱ्यान न्हवऱ्याक आपूण हाडलो आनी ताका म्हणलें, सगळ्यागेर पयलो बरो सोरो दिता आनी लोक बरेच पियेतच हलको तो वांटता, पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरल्या. मागणें. मोगाल जेजू जिवितान आदकोली उपरासान तेन्ना तुजो उजवाड आमकां दी. तुजेर आमचो विस्वास थिराय आनी तुजे उजवाड्यांतल्यान वेगळे सोरूंक आमकां केदीच निर्मूंक नाका. जायते जाणांक ह्या कोविडाच्या दुयेंसाक लागीं आत्महत्या करून चिंतना येता. सायबीण मायेन असल्या मनशा पासत विनोती करूंक आनी तांकां ह्या वायट चिंतनांतले निवारूंक देवाची मजत तांकां मागुया. आमचे बाबा सगळीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां टायणीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्व तुजे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्व तुजे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कृपेन बलले सर्वस्व तुझे थायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वस्व तुझे थायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वस्व तुझे थायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वस्व तुझे थायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वस्व तुझे थायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वस्व तुझे थायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वस्व तुझे थायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वस्व तुझे थायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां सदांकाळ आमेन. हे म्हज्या जेजू बोगूस आमकां निवार आमकां एमकाराच्या उज्यांतली वो सरकार सगल्या आत्म्या भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो गूड शुभ वर्तमान मानून घेवन मन बदलात म्हूण सांगून जेजू देवाचे राज परगट्टा. देवाचें उतर जुआवांक दवरून कोयदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाच्या राजांचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. नेमलोलो काल भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. मागणें मोगाल जेजू तूं नाजारेत घोराब्यांत आंगलोतीन जानवायेन आनी कुरपेन वाडलोय. जिवीत बदलूंक तुजी कृपा आमकां दी आनी शुभ वर्तमान मानून घेवन ते तिरायेन आपणावन आमची वाड जावशी कोर. आमच्या घोराब्यांत तोरेची प्रश्न आसात. सायबीन माय तांकां ह्या प्रश्नाक फुडो करूंक बोल दिल्यार पुरो म्हूण मागुया. आमच्या सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची बातकां मुगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वस्व जें आसा उसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज्य जेजू. भाग्यांचे मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वस्व जें आसा उसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज्य जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वस्व जें आसा उसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज्य जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कृपेन बोलले सूर्यस्पोतचे तायसा उसुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू Bagian Maria देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सूर्यस्पोतचे तायसा उसुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू Bagian Maria देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सूर्यस्पोतचे तायसा उसुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू Bagian Maria देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सूर्यस्पोतचे तायसा उसुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू Bagian Maria देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सूर्यस्पोतचे तायसा उसुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू Bagian Maria देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सूर्यस्पोतचे तायसा उसुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू Bagian Maria देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सूर्यस्पोतचे तायसा उसुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू Bagian Maria देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित आत्म्याक आधी आता आणि सदा सदा काल आमेन. Emoja Jesus bugos आमकां निवार आमकां एमकाराच्या उज्यांतली वो स्वर्गा सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. चवथो गूट ताबोर दोंगरार जेजूचे रुपांतर जाता. हो म्हजो पूत आपुरबायेचो ताचे तुमी आयकात असो आवाज तेगा शिसांक आयकूंक येता. देवाचें उतर. पेद्रूंक जुआवांक आनी जाकोबाक घेवन जेजू मागणें करूंक एक दोंगरार चडून गेलो. मागणें करतना आसतना ताच्या मुखामोलाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसोन लोकलोकीत धवे फूल जाली. मागणें मोगला जेजू जिवितां दिशा घेवन जियेता. कांय फावटी निराशपण उपजता. कोणाचोच सांगात मेळलो ना. सगळोच काळोख दिसता. असल्या वेळार तुजो उजवाड आमकां दी आनी आमी तुजी मोहिमा भोगुशी करूं. डॉक्टर नर्सी आनी हे दुसरे भलायकेची अधिकारी आसा ताणें निराशी जायना जावंक पूण देवाची पोडव्याचेर पातयेन फुडें वचूंक सायबीन मायेची मोजत तांकां मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां आमगोस आनी आमकां तांणी पडोवन दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे थाय आसा. उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे थाय आसा. उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे थाय आसा. उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे थाय आसा.
उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत येसू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सुरेस्पो तुझे तायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत येसू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सुरेस्पो तुझे तायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत येसू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सुरेस्पो तुझे तायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत येसू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सुरेस्पो तुझे तायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत येसू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सुरेस्पो तुझे तायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत येसू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सुरेस्पो तुझे तायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत येसू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां काल आमेन. म्हज्या जेजूस बोगस आमकां निवार आमकां एमकाराच्या उज्यांतली वो सरकार सगल्या आत्म्या भोव करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो गूड जेजू मिसाची भेट घडोवंक हाडटा आनी हे म्हजे उगडासात कोरात अशी सिसांक आज्ञा दिता. देवाचें उतर. ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोरूची आसा. म्हजो उगडास करून अशें तुमी करात. तेच परी जेवण जातोच ताणें पात घेवन म्हणलें, हें पात म्हज्या रोगतान नवो करार. हें म्हजी रगत तुमचे पासत हांवें वावराचे आसा. मागणें. मोगाला जेजू, तुजे देवीक उजवाडान आमकां संपूर्ण्यान वाडोय. बापा सारकी आमकां करात. बेसार मायेन आलस्यान आमी जियेताना सगळे उमेदीन संपूर्ण्याच्या रस्त्यार आमचे पावलां घाल. उगीच रावन आमचो कास्की गरजो देवाक सायबीण मायेची विनोनीन मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता. तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोचे तायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत येसू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोचे तायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत येसू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोचे तायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत येसू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोचे तायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत येसू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन.
Naman Maria Kupien Bodali, Service Pochetaisa, Usura Modin Tu Sudo, Ani Sudo Tu Zopo Jesu, Bagian Maria देवाची माई आम्हा बापिया खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupien Bodali, Service Pochetaisa, Usura Modin Tu Sudo, Ani Sudo Tu Zopo Jesu, Bagian Maria देवाची माई आम्हा बापिया खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupien Bodali, Service Pochetaisa, Usura Modin Tu Sudo, Ani Sudo Tu Zopo Jesu, Bagian Maria देवाची माई आम्हा बापिया खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupien Bodali, Service Pochetaisa, Usura Modin Tu Sudo, Ani Sudo Tu Zopo Jesu, Bagian Maria देवाची माई आम्हा बापिया खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupien Bodali, Service Pochetaisa, Usura Modin Tu Sudo, Ani Sudo Tu Zopo Jesu, Bagian Maria देवाची माई आम्हा बापिया खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupien Bodali, Service Pochetaisa, Usura Modin Tu Sudo, Ani Sudo Tu Zopo Jesu, Bagian Maria देवाची माई आम्हा बापिया खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak Ani Putak Ani Povitaत्म्या, आती आता आनी सदा काल आमेन. आमच्या जेजूस बोबस आमकां निवार आमकां एंकराच्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्या भोव करून चड गरज आसल्या. नमान राणी काकुतीची माई तूंच घे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी पदेशी एवेची बालकां तुका उलो मारता. या दुखाच्या कोणात आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माई तुका प्रार्थना. आमचे दयाचे हातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाले आनी मोगाल दुलोब आंकवार मारे. या पदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. ओ पवित्र रुजारीचे राणी आमचे बसवतना क्रिस्ताचे बसवणे आमकां फाव जावच्या पाप साहेबाच्या येत्याचा बसत. आमच्या सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता. तुजी आमची पातकां घोस आनी आमकां तारणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पो तुजे तायेसा वस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदयचा पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदा काल आमेन. शेवटाची मागणी मोगला जेजू ह्या तेसाच्या मागण्यान जेजूच्या जिवितांतल्या उजवाडाचे गूट आमी नियाळ्यात. तूं ह्या संवसारांत उजवाड जावन आयलोय. कालोखाची आमची कर्तुत्वां नपयत कोर. मारयेन तुजें आनी आमचे आवय आमकां देख दिल्याय ती आमच्या दोयाल मुखार दवरून तिचेच गूण आमी अपनावंक शिकोवंक. कोविड-19 पिडेक लेगून जायते जाणांचे घरांनी कालोख उप्रासला तर पयस कोर आनी शेकी तुजो मोग अणभवूंक आमी उजवाडाची भुरगीं जावन आमकां निर्मी. आमेन.
इल्लोसो वेळ आमी आतां जेजू परम संस्कारांक आमी बुजया ओगेपणान. इल्लोसो वेळ जेजू बरोबर आमी सारया. हो करून सगळी आमच्या काळजांचे उस्के तास्ती ताचे मुखार हाडुया. आनी जेजून आमकां आमी ताच्या बापाची आपणलोली भुरगीं ही कुशलकाय आमचे भितर आसूं दी. इतलोय पातकी पासून जाल्यार हांव म्हज्या बापाचो भुरगो देव बाप असो खूब मोग करता. आनी जेजू जावन आसा हेच बापाचो रूपकार.
मोगडो जेजू वाको दिसभर तुज्या आसने म्हज्या जिवितान आसूं दी. न्हयच इगोजेतूंच पूण म्हज्या आख्या सगळ्या गोडितांनी जावं वायट जावं बरी गोडी म्हजी येता तेन्ना तूं म्हजे बरोबर आसा. तूं बापाचो उपकार आनी तूं म्हजे सांगाता म्हाका आदार दिता म्हज्या जिवितान वो करून कोश्टान आडकोळीन. हेच आसनेन तुजें हांवें अणभवूंक म्हज्या जिवितान तूं म्हाका बोर दी. होच आशिर्वाद जेजूचो आमी जोड आतां घेवया. Soy Maciej, soyam Cię, Господа, Гута Мукар, Тирваронам Собават, Soy Botevi, soy Dina, Predica Baba Kamsa, Soy Divon Putataca, Urgutun Kausantona, Unduya Wakaluya, Solatan Cemodlo, Mogacha Uvitatmya, संस्कार का दे पोना माध्यया सस्ता सस्ता आमेन. देवा एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कुश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तर तुज्या मास्तर रक्ताच्या पवित्र गुडाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तमानासतना तुजे सुरमणीचो फोड आमकां भोगूंक फावो कर. तुझं जेताय आणि राजपूत हृदय सासनच्या असतान Amen.
देव आमचो बाप तूं म्हजो बाप देव आमचो बाप तूं म्हजी भूंय जेजू आमचो बाप आनी आमी ये जेजू वचोंकी आमी सगळीं ये देवा उतर आयकता तेन्ना आमी ये जेजू वचोंकी ये ताच्या नांवान रातिता तेन्ना आमी ये जेजू वचोंकी ये देव आमचो बाप तूं म्हजो बाप देव आमचो बाप तूं म्हजी भूंय जेजू आमचो बाप आनी आमी ये जेजू वचोंकी आमी सगळीं ये बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे असो. तुमची सवय आसूं. मोगाळ बाबंडू जाते बॉडी आमी म्हणलें आयकलां गॉड सीज द इंटरनल वेरेज मॅन सीज द एक्सटर्नल. म्हणजे मनीस कशें आमी सदांच भायलो आकार पळयता पूण देव आमच्या काळजाचो थाव घेता. आनी कितें गरजेचें अशें हांव आमची भितरली काळजाची आकारणी our change of heart is very important than all the external external show, I would say. कित्याक मनीस आमकां जायते फावटी आमी भायलें सोदता वो भायल्यांचेर आमचो लक्ष पूण जेजू आयज फारिझेवांक तशेंच म्हणटा तुमी भायल्यान दिसतात खरे पूण भितरल्यान तुमी वायट वो कुसल्यात. तर म्हाका बाबंडू आमच्या जिवितांत हे भाशेन आमी सदांच काळजाची नोंदणी करूंक आनी देवाक मानता तसलें जिवीत आमी जिवंक आमकां देवाची कृपा मागुया. आयज पवित्र सभा परब समृद्धा भाग्यवन तेरेज अविलाची तेरेज 1 तारखेर आमी बालकाची तेरेज हाची परब समरुंबल्या आनी आयज अविलाची तेरेजाची आमी परब करता. ही वस्तुरी म्हाका बाबंडू जायतो तिणें कॉन्वेंतांनी बदल हाडलो. बकरून जेन्ना कॉन्वंट लायफ और रिलिजियस लायफ वॉज बिकमींग मोर ऑफ वर्ल्डली एक्स्ट्रावेगंट तेन्ना तिणें मागणें हिचेर लक्ष घातलें. मागणें म्हणल्यार ओगेपणान मागणें कंटम्प्लेशन. तर आयज हिका लागून जायती बदलणी हे भाशेन ह्या धर्मीक मोडार भितर सरली रिलिजियस लायफ. तर ह्याय बी भक्तिणी पासत देवाक आमी दिन वाचुया. आनी आमी सांत पावती परी वांटग्यांचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया. ज्या वेळार आमचें लक्ष जालां फकत भायल्या वस्तूंचेर लक्ष घालपाक भितरल्या काळजाची नवसणी करपाक आमी घोडे चुकल्या वा आमकां वेळ मेळटालो पूण आमी वेळ इबाडला. देवा लागीं बक्षणें मागुया. आनी देवाचें बक्षण ताकून सगळीं म्हणया हांव पत्की सर्व पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवारी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वविधा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षू आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिये काकूत कोर सुमिया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुमिये काकूत कोर. सुमिया काकूत कोर. याचे मी सांपडता फिलिप सर्वादो रॉड्रिगीस आमच्या भावाच्या आत्म्या पासत देवान ताका सासणेचे सुख फाव करून ताचे पासत मागुया. तशेंच डेरिक जेम्स डेविड्स ह्या आमच्या भावाच्या आत्म्या पासत मागुया. देवान ताकाय बी सासणेचे सुख फावो करूंक. केसाया डिसोजा आमचे तरणाटे आयज आपलो वाडदीस समोरता देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक
तशेंच दुसरीं जी आपलो वाडदीस मनयतात आपलो लग्नाचो दीस देवान तांचेर आशिर्वाद घालचो आनी आमच्या गांवांत ज्यो पॉझिटीव केसीस आसात तांकां बेगीनूच बरी करूंक तांचे पासत मागुया. प्रार्थया. देवा आमचे बापा, क्रिस्ती भोक्ती मार्गाची संपूर्णाय पवित्र सोबेक नव्यान दाखोवच्याक तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं बागेवन तेराजाक तुवें उपजयली. तिची बरोवपांनी आटापडी सुगीची शिकवण आमच्या आत्मीक पसणाक उपकारूंक कोरी पवित्रतायेचे ओत्रेकांनी आमची काळजां लासूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो कोरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपडान जियेता आनी रातभर चलयता सासूच्या सासनांक. आमेन. बागीवन पावलून इफेसकारांक बरयले चिटी वेले वाचप. इफेस शारान जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आसलेल्या भक्तांक आनी भावातिकांक देवाचे खोशी प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत पावलू हे चीट बरयता. देवान आमच्या बापाची सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुचे सोवे आसूं. देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी, कित्याक तें आमकां क्रिस्ता सोवे सोर्गीच्या सगळ्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यात. संवसार रचचे आदी आपणा मुखार पवित्र कोंतावीन आनी मोगान बरयले जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवे विचून काडल्या. जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी आपल्या आपणालोली भुरगीं जावचे म्हूण ताणें आदी फुडें थारायलें. देवाची खोशी उदार येवजण हें आपल्या मोगाच्या पुता सोवे आपणे आमकां बोळेपणान फावो केल्ले आपले कृपेची महिमा आमी वाखाणणेची खातीर देवान अशें केलें. ताचे सोवे ताचे रगत उद्देशी आमकां सोवे मेळ्ळी आनी आमची पातकां भोगसवली. इतले व्हड देवाची कृपेची गिरेस्तकाय आपले उंगोनीत जाणवाय आनी शाणेपणान ही कृपा ताणें आमचेर सांबाळपण ओतली सुबापणान ओतली. आपले खोशीचो गूट ताणें आमकां उगडापो केलो. आदींच आपल्या बोळेपणान क्रिस्ता सोवे थारायलोली येवजण आमकां उक्ती करून दाखयली. मुणगे काल भरतोच एकाच फुडाऱ्या क्रिस्ताच्या हातान काल सोर्गार आनी पृथ्वीचेर आसा. तितलेय एकठांय करचे म्हूण हे देवाची येवजण. देवाचे उतोरे. देवाचे बरोबर. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. सगळीं म्हण्यार सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. सर्वेस्पराक रचून गावन नवे गीत सोडून सुंदर सोबीत ताणें केली ओचोऱ्यान उजव्या हाताच्या बोलान आनी पवित्र बावलान जैत व्हरूंक सोडवण दिली. जबाब सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. इस्रायलेची कुलीथाय आपलो तीर विश्वासी मोग म्हणून दोर सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोटली. राक्स्त्राच्या दोळ्यान मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वी गोणगोण्यान सर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां घोडून गाव. आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब
सर्वेस्परान आपली सोडवण पोरगोट केली. किरनोऱ्यो हातान दवरून वेगवेगळे वाजोंत्रां घेवन सर्वेस्परा गितां गाव. तुरतुऱ्यो शिंगा वाजून सर्वेस्परार रायाची तोणतोणीत वाकाणी कोर. जबाब सर्वेस्परान सर्वेस्परान आपली सोडवण पोरगोट केली. उद्गार Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. सर्वेस्पराक जोय जोय. सोमी म्हणटा वाट सोड आनी जिवीत हावूच. कोणूच बापाशी वचुना बगोर मोची वरवीं सर्वेस्पराक जोय. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें प्रवद्याचे फोण बांदतात तुमी पूण तुमचेच पुर्वजांनी ताका जिवेशी मारले. तुमचे कोटा तांणी ताचो जीव काडलो आनी तुमी तांचे फोण बांदतात म्हणटच तुमच्या पुर्वजांचे कर्तुबां तुमी मजूर करतात म्हूण तुमी सारकीच गोवाय दितात. त्या पासत देवाचे जाणवायन लेगून अशें म्हणलां हांव तांचे थंय प्रवादी आनी दंडून धाडटां आनी तांतल्या थोड्यांक ती जिवेशी मारतलीं आनी तुमाडो दितलीं. ह्या पासत संवसार उचला तितून थावन सगळ्या प्रबोधांची रगत भारिला ताचो हिशोब हे सोस्तीन दिवचो पडटलो. आबेलाचे रावता थावन बेदी आनी पोविस्तना मदें जिवेशी मारलेल्या जाकारेसाचे रावता पुरी वय. हांव तुमकां सांगता हे संस्थीन ह्या सगळ्यांचो हिशोब दिवचोच पडटलो. धर्मशास्त्रांत तुमचे कोटा जाणवायची चावी तुमी घेवन आसात पूण भितरल्यान सोरले नात आनी सोरतली आसली ताकाय तुमी सोरूंक दिले ना. ताणें हें सगळें ताका मोडले उपरांत फारिजी आनी धर्मशास्त्री एकदमूच ताचेर पाळाक लागले आनी ताका सोबार प्रश्न घालूंक तोंडाक तोंड जालें. ते ताका फास म्हणून ताच्या तोंडांतलें कितेंय सांपडावन ताचेर बोगळाण घालूंक सोदताले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगळ बाबू ही काणी तुमी गुडे आयकली आसतली. अमेरिकाच्या देशांत तुमी जाणात काळ्यांक आनीक गोऱ्यांक पडोना. दे इज स्टील रेशियल डिस्क्रिमिनेशन. आनीक जायतीं वर्सां ही घडणी घडलोली. एक फेरयेंतूय एक पोस्कोटकार आसलो आनी ह्या पोस्कोटकारा लागीं जायते पोस्कोटे आसले तरेतरेच्या कलराचे. रेड, येल्लो, ग्रीन, वायट आनी ह्या सगळ्या कलरा मदें काळो पोस्कोटो आसलो आनी हे पोस्कोटे आसले गॅसीचे म्हणजे वयर उडपाचे वयर वचपाचे. एक ल्हान भुरगो पळयता लोक सगळे तरेचे पोस्कोटे वतात. ऑल टायप्स ऑफ बलून्स ऑल कलर्स लोक व्हरता फकत काळो पोस्कोटो व्हरना. आनी तेन्ना मुगो बाब म्हणलो हो मनीस हो भुरगो ह्या पोस्कोटा बरोबर येता म्हणटा काळे पोस्कोटे लोक कित्याक व्हरना सगळे दुसरे पोस्कोटे कित्याक वतात. हे काळ्या पोस्कोट्यांक गॅस ना भितर. आनी तेन्ना मुगो बाब म्हणलो हो पोस्कोटा ताका म्हणटा बाबा हे काळे पोस्कोट्यांक गॅस आसा पूण लोकांच्या मतींत आसा काळो रंग बरो न्हय. पीपल हेट ब्लॅक ताका लागून हे काळे पोस्कोटे व्हरनात. मुगळ बाबून जे भाशेन हांव सांगतालो सगळ्यांक आमकां हे भाशेन आमच्या मनांत भायल्या कितें आमच्या दोळ्यांक झळकता ताचेर आमी लक्ष घालता व ताचेर आमी मुगळ बाबून न्हीद कोत्ता. ते भाशेन आमी म्हणलां देव मुगळ बाबून सदांच भितरलो काळजाचो ताव घेता आनी पूण भायल्यान मनीस कशें आमी पळयता. वी सी द एक्शनल वेरएज गॉड सीज द इंटरनल. आनी आयज जेजू ह्या फारिजेवांच्या ह्या कर्तुबांचेर पोत्तून मुगळ बाबून ताका हे भाशेन बोबाळ करता. तुमी फारिजेव तुमी कितें करतात तुमी सगळे भायल्यान दाखयतात
पूण भितरल्यान तुमी जायते जायते वायट केलां. तुमी आतां भायल्यान फोंड बांदल्यात व्हडले ह्या प्रबोधांचे, पूण तुमचेच मुर्शांनी तुमचेच गोशांनी तो म्हणटा जेजू तुमी ह्या प्रबोध्यांक धुमाळो दिलो, ताका जिवेशी म्हणलें. आनी आतां लोकांक दाखोवपाक तुमी भायल्यान फोंड बांदतात तांचे. तर मुगोल बाबा निडू आयज जेजू कडेन आमकांय म्हणटलो आनी भू करून जेन्ना आयज भाग्यवन तेरेजाची आमी परब समरमता आबिलाची, तिणें मुगोल बाबा निडू जायते बदलो पाडले. In the 16th century, there was a revolt, there was a reformation. सगळे वाटेन पॉलिटिकल रेफॉर्मेशन, there was industrial revolution. आनी हाका लागून जायती ग्रेस्कायची आस भितर सरली. आनीक ही ग्रेस्कायची आस मुगोल बाबा निडू आमच्या रिलिजियस लायफ जावं पाद्री माद्री तांचेरूय बी प्रभाव पडलो. त्यो ओदीकूच संवसारी जावंक लागल्यो, जावं ग्रेस्काय आपणावंक लागल्यो. आनी हाका लागून मागणें नासलें. देर वॉज नो प्रेयर एट ऑल, देर वॉज नो स्पिरिच्युअलिटी, ओन्ली वेल्थ एंड शेव, एक्सटर्नल शेव. आनी तेन्ना मुगोल बाबा निडू ही माद्री सिस्टर तेरेजा आबेलाची ती भितर सरता कॉन्वेंटान. आनीक तिका जायत्यो आडखड्यो घालतात आनी ते रूल काडटा. कसलो रूल? मागणें आसपाक जाय. स्पेशली देर शूड बी सायलंट प्रेयर. ओगेपणान मागणी सडपाक जाय वरांचे वरां. आनी भाशेन तिणें हो रूल काडटकूच मुगोल बाबा निडू जायतें बदलप कॉन्वेंटांत आयलें. जायतें बदलप, जायत्यो मात्र्यो सोडून गेल्यो, पूण हिका लागून जायतें बदलप आयलें. आनीक जायतीं बदललीं येवन मुगोल बाबा निडू हे भाशेन तेंचें जिवीत सुदारलें. तर आयज जेजू आमकां तेंच सांगता, कितें गरजेचें भितरलो काळजाचो आकार, inner transformation of the heart, that is important than all the external appearances. तर असलेंच आमकां मन आनी काळीज आमी दी म्हूण भितरली आमच्या काळजाची आमी चवकशी करूंक, नवसणी करूंक आमकां देवाची मजत हे मिसांत मागुया. Rupe bangar magina ako संसार तुझो सायबा आमची काळजां तुका जाय खोशेन भोपून दिता तुका आमची काळजां उबाता तुझ्याच मोगाक आवडेता आमची काळजां उबाता तुझ्याच मोगाक आवडेता आशा आमच्या काळजाची तुका सायबा कशी लागली तशीच तुझ्या मोगाची आमची भितर आशा वाडली. म्हज्या बामध्ये आमचें बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानतात तसलें म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मान घेवं. बापा सर्व मनशाच्या तारोका पवित्र सभेच्या सब गरजां खातीर भाग्यवन तेरेजान आपल्या मोठाचे वणटीक भितर कोतकोतीत मोगान समर्पिल्लें जिवीत तुका भोव मानलें. आमी आमकां जोणेकल्याक तूं आपयताय ते बेसांत आनी जाग्यार पवित्र सभेच्या आनी आख्या संवसाराच्या गरजां पासत मोगान आमच्या जिविताचें समर्पण करूंक ह्या जेजूच्या बलिदानांतलें आमकां बोड मेळूंक क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पवित्र आनी सासरीच्या देवा सब काडी आनी सोबताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ गुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळांतून तुजी पवित्र सभा नव्या बोडान सुफळ करताय.
तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं ताका गोवाय करताय. तुजे सरवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दिता निरंतरी. देखून सगळ्या दुरितां भक्त सांगाती संतोशान तुजी स्तुती आमी परगटाव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येतात ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा करोस तूं पवित्रून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश मरून ससूंक वयच्या आदी तेणें उडो घेतलो तुका दिन वसून तूं मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिले म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी तें पेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणी करोडाचें हें रगत पातकांचे बोसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त तुमचे पासत तें वारवतलें हें म्हजे कडेन आसा करात. आमी तिसरो जबाब दिवन बाबाचो गुडपूर करया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सुम्या संवसाराच्या सुरवंडा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मा बोरबी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक बी तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा फिलिप नेरी आमचे गोरी बापा आनी सगळ्यो यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुर्वजीवापणाचो बोरबासो धर्मल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टकोदी मेळटा समेस्तांक तुजे पोजोडीत म्हाका मोडे पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हांगा एकट्या दिलांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें हांगा मरे देवाचे माये सांगाती तिचे पती बागेन तुजे बागेन धर्मतान सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासना. आमेन. आमची काळजाची भितरली नोसरणी आमी करूंक हे भाशेन देवाक मानतात तसलें जिवीत आमी जिवंक देवाची मजत आमकां आमचे बापा म्हणटाना मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवाळ. सर्वेस्परा सर वाड्यांतली आमकां निवाळ दया करून जिवितांत सोबसके आमकां नी सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या शोण्याक आमी बोर भाशेन उतरकता तर आमकां तुजी उदक काकलो तें सर पातकांनी स्टोय आनी सर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळतेचे दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तुका शांती दियान तूंच तुका एकपडान सांबाळ. जो जिये तेन्ना राजभोग चलयता सासणेच्या सासना. आमेन. शिम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडून रगत हांव शेंगता ती म्हज्या जोडटी आनी कास्टणे आसा
पूण तशी काकूती म्हजी आत्म्या तशेंच करीत बरा केना पडटी हो जर आसा अजीबू जेजू जो आमकां आमच्या काळजाची नोसणी करूंक उलो करता ताचे जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सगळ्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटां तुजे सोरशिल्लो कोडसोरो कधीच म्हाका निर्मू नाका आमेन कोविड-19 पिडा सोंसतल्याक आमचो सांगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगळे रोचणीक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणें दोन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती कोटाय दी सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल पोरचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन उबी रावया प्रार्थुया देवा आमचे बापा आमी आतां शेवलेल्या सगळींच्या जेवणा वरवीं तुज्या एकवटान जेवची तान आमच्या काळजांनी दिसान दीस वाडय आनी बागेवन तेरेजाचे पोजोडीत शिकवणी आनी देखी वरवीं बोन मोठवाशी जिविताचो खरो अर्थ आनी मोल आमच्या मनांत आनी काळजांत रिकोय आनी सरकार आमी तुका वाखाणूक पावसो कर आतां सगळें आमचें जिवीत तुज्या मायमोगाची निरंतर भावती वाखाणणी जावं दी तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन सुरवेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सगळा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून ह्याच क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाचे वडकार सोंड्या आमकां वाटो तोरेकूच आमी जाल्या जेजूचे आमी सगळीं जेजू मोसो आमी सगळे एकूच पिवो सगळ्याक आमकां जेजू वाटा आपले रोगोन एका जीवन आमकां बोता प्रिती मोगा काळजा जोडटा एका सोड्या आमकां वाटो तोरेकूच आमी जाल्या जेजूचे आमी सगळीं जेजू मोसो आमी सगळे देवाक दिनवास देवाक काळगा जेजू सोंगी आमकां विचार देवाक दिनवास देवाक काळगा जेजू सोंगी आमकां विचार जेजू
सोपोर मोलामी सोगलीच कोडीची प्रोत वेता जेजूचो दुपामी नवे जिवीत दिवूंक लासा जेजूचो पोड मोलामी सोगलीच कोडीची प्रोत वेता जेजूचो दुपामी सोगलीच कोडीची